दाबोळेच्यो फ्लायट्स मोपा डायवर्ट करपा खातीर जीएमआर कंपनी एअरलायन कंपन्यांक इन्फ्लुएन्स करता. माविन म्हणटा मोपात सरकाराचो वांटो विसरचे न्ही. प्रायव्हेट गाडयो पर्यटकांक भाड्यान दिवं नाकात. फुडल्या म्हयन्या सावन गाडयो जप्त करपाची खात्याक अर्द. मंत्री माविनाची शिटकावणी. सनबर्न खंय दक्षिणेत नाकाच. लिकर स्कॅमात जामीन मेळ्ळ्या उपरांत मुख्यमंत्री केजरीवालान सोडले मुख्यमंत्रीपद. सुप्रीम कोर्टान घाल्ले निर्बंध. आतिशी नवी मुख्यमंत्री 2-3 दिसांत सोपूत. कुडबणची परिस्थिती कंट्रोलात. फक्त 7 जाण हॉस्पिटलात. दोतोर बेतोडकार उलयलो. मंत्री म्हणटा बंद पडिल्ल्यो बोटी काडटात. टॉयलेटी उदकाचो प्रश्न सुटलो. संवेदनशील वाठारांतल्यान चडांत चड गांव भायर काडटले. मुख्यमंत्र्याचो खुलासो. सांगेचो आमदार म्हणटा सांगेकारांचेरूच कित्याक भौशीक सुनावणी घेयात. चार म्हयने सारके उदक ना. हणजूण आनी वागातोरकार पावले म्हापशेच्या पीडब्ल्यूडी ऑफिसाच्या दारार. रस्त्यार देंवपाची शिटकावणी. सध्या खंय टँकर. राजभवनात प्राचीन वृक्ष आयुर्वेद चिकित्सेचे राज्यपाल पिल्लयच्या हस्तुकी उक्तावण. प्राचीन वृक्ष आयुर्वेद चिकित्सा संवसाराक खंय अजून खबर ना. रुखांचेर आयुर्वेद उपचार. स्मार्ट सिटीत पणजे कदंबा बरोबर खाजगी बसवाल्यांक बसी चलोवंक मेळटल्यो. सरकाराची हायकोर्टाक जाप. प्रायव्हेट बसवाले गेल्ले कोर्टात. दर्यादेगांनी पोल्युटर आस्थापनांक सावंड मॉनिटरींग सिस्टम बसोवंक 7 दिसांची डेडलायन. मॉनिटरींग सिस्टम बसोवंक डेडलायन घालुना म्हूण हायकोर्टाचो प्रश्न. गोंयकारांनी झाडां राखपाक सुरवात करची. अर्जुन, काजरो ह्या सारकिल्लीं झाडां गांवांतल्यान ना जाल्यार लोकांनी परत लावंक जाय. मुख्यमंत्र्याचो उलो. सरकारी कर्मचाऱ्यांप्रमाण खाजगी मळावेल्या कामगारांकूय 4% व्याजान घराक रीण दिवपाचो सरकाराचो विचार. पुलीस, रानां, फायर सर्व्हिसांत 4% आरक्षण. रस्त्यावेल्या फोंडकुलांनी मरण येवप अक्षम्य. पीडब्ल्यूडी इंजिनियर जबाबदार. रस्तो सुरक्षा समितीचे बसकेत प्रधान मुखेल सचिवच ना. येरादारी मंत्री तिडकलो. सरकारी खात्यांच्या मुखेल्यांक 5 लाख रुपया मेरेनच्या स्क्रॅपाचो विलो लावपाचो अधिकार. मुख्यमंत्री म्हणटा फुडल्या 15 दिसांत सगळ्या कचऱ्यांतलो कोयर क्लियर. पणजेच्या एका स्कुलाची भुरगीं पाली धबधब्यार ट्रेकिंगाक गेल्ले कडेन एक भुरगो पांय तिरपून जखमी. उजो पालोवपी दळ थळाव्यांनी केलो रेस्क्यू. मंकी पॉक्साच्या फाटभुंयेर बंगळुरू विमानतळाचेर अलर्ट. प्रवाशांक टेस्टीची सक्ती. 21 दिसांचो क्वॉरंटीन. बायलां दोतोरांक नायट शिफ्ट नाका अशें म्हणप चुकीचें. सुप्रीम कोर्टाचो ममता सरकाराचेर फार. बायल दोतोरांक नायट शिफ्ट नाका म्हूण सरकारान काडिल्लें फरमान. बुलडोजर कारवायेक सुप्रीम कोर्टाची स्टे. नोटीस दिवचे आदीच एक्शन सारकी न्ही. कायदेशीर प्रक्रिये उपरांतूच बुलडोजर कारवाय. सुप्रीम कोर्टाची ऑर्द. महाराष्ट्रात राजापूर मोबायल चोरांची टोळी धरली. 4 अटक. सुमार 6 लाखांच्या मोबायला सयत हेर सामान जप्त. 48 मोबायल जप्त. आशिया चॅम्पियनशीप ट्रॉफी सर्तीत भारत जैतिवंत. दक्षिण कोरिया आड 1 गोलान जैत. बांगलादेशात अल्पसंख्याक हिंदू, बौद्ध आणि ख्रिस्तावांचेर सेगीत हल्ले. कॅनडाच्या विधानसभेत भारतीय वंशाचो खासदार चंद्रा आर्यान काडलो प्रश्न.